नमस्कार येवकार. आम्ही सध्या आसा मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीत आणि सध्या आम्ही खुद्द मडकय जे हॉस्पिटल आसा त्या मडकय हॉस्पिटलाच्या सायडीन आसात. आम्ही ज्या प्रमाणे विज्युअल दाखयता त्या प्रमाणे तुमकां दिसतलें की आम्ही खंयच्या तरी बार्रान आसा, पूण बार्रान बिर्रान कांयच ना. आम्ही आसा वेटनरी हॉस्पिटलान. काय जायत्या जाणांक एक प्रश्न पडटलो, मडकय आनी वेटनरी हॉस्पिटल? हय, मडकय वेटनरी हॉस्पिटल आशिल्लें आनी तेजो फावंडेशन स्टोन घातलेलो आदले चीफ मिनिस्टर रवी नायक हाणें. आनी तेजे जेन्ना 3 मार्च 1992 जेन्ना तेजो फावंडेशन स्टोन घातलो तेन्ना मागीर ती बिल्डींग तयार जाता म्हणसर 20 फेब्रुवारी 1996 ह्या दिसा प्रताप सिंग रावजी राणे तेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी तेन्ना तेणें ह्या वेटनरी हॉस्पिटलाचें इनॉग्रेशन केलें. आमी जायते प्रकल्प पळोवपाक शकता जे मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आसा. जेन्ना मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी निवडून आयले तेन्ना जायते प्रकल्प आमी जाल्ले पळोवपाक मेळटा आमकां. ते हॉस्पिटल आसूं, मागीर हें वेटनरी हॉस्पिटल आसूं, जावं आनीक जायते प्रोजेक्ट आसूं. पूण ज्या ज्या जाग्याचेर मिनिस्टर रवी नायक हांची ज्या ज्या जाग्याचेर पार्टी आसा ते प्रकल्प जे आसा आमी पळोवपाक वचत जाल्यार ते रखाळे आसा. तेंचेर कितेंच काम जावंक ना. ते प्रकल्प जे आसा हे खंय तरी जमीनदोस्त जायत चल्लेले आसात. नवो प्रकल्प म्हणटा तो हांगासर आजून मेरेन एकूय ना. आमी पळयतात सुदीनबाब ढवळीकर ह्या मतदारसंघाचें नेतृत्व करता, पूण खंय तरी ह्या हॉस्पिटलाचेर लक्ष घालून जर हे वेटनरी हॉस्पिटल हेंच हॉस्पिटल जर बरें केल्लें आसत जाल्यार गोरवां जनावरांक खंय तरी हें हॉस्पिटल जें आसा हें बऱ्याक पडटलें. आमी सायडीन हॉस्पिटल पळयता, त्या हॉस्पिटलाची परिस्थिती आमी तुमच्या मुखार हाडटले थोड्या दिसांनी. पूण सद्या जो आमी विशय घेवन येयल्यात तो म्हटल्यारूच ह्या वेटनरी हॉस्पिटलाचो. खंय तरी दोतोर प्रमोद सावंत हाणें ह्या हॉस्पिटलाचेर विचार करून हें हॉस्पिटल जें आसा हें रिनोवेट करून एक सुसज्ज अशें वेटनरी हॉस्पिटल म्हणून तयार करून लोकां खातीर हांगासर दिवचें. पळयत रावात. हांव दिनेश नायक.